कुशीत असतानाच हांवें तुका विसला हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां ओ संवसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी अनाथ न्हय म्हाका सांडीत गी एका वय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना सांडीत गी एका वय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना प्रकृतीच्या बापानी सर बुजवानीच्या देवा तुझा मला साई जीवासो आणि मरणासो तरी तुझ्या सकरा धनराजाच्या आत्म्याक या संसारात आणा पूर्व नाही तो जिवंत असताना ताने तुझे संपूर्ण धरान भरवसो दवरलो तर आता मरणाचो जात तसो आधार तुझ्या पुतान आमच्या सुन्यान आपण मरून आमच्या मरणासून नाश केलो आणि पुन्हा जीवन जावन आमकां नवे जिवीत दिलें तशें तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें मरणांतलो जीवन केलो तशें तुजेर भरवसलेल्या आमच्या बाबा धनराजाक तुझ्या पुता सांगी नव्या जिविताक उठय सर्वेस्परा काकोलतीन आमची मागणी आयकून घे आपल्या सर पदकाच्या बांधपा सांगले ताका सुटवलं शासनाच्या सुखाक ताका पावली आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राह समताई तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संसारात जावं प्रमाण म्हणजे एकूण बघले सुमी तुझे सांगत स्त्रिया भितर तो सदैव आणि सदैवी कॉल तुझे कुशीचे जेसू आनंद बापा आणि पुता आणि पवित्र शासनाचा विषय शासनाचा
सद्मुक्ता देवा ते पदार्थ आणि जेसू ख्रिस्ता त्याच्या एकलाच होता आमच्या सुनिया तो पवित्र वेगळी संभवलो आमका मिरियता जन्मलो सुरेका आणि क्रिस्तसलो ताका गुसार तो मेलो आणि ताका केपिलो तो मेल्यामध्ये देवलो ती सामना सदा शकलो सिर्फ in the training limited period आमच्या बोटाचे गीत आपण जे नातं किंवा दिन आजार पाहिजे तुझी कशी सरकार त्याची चर्चा सजनकारी नियमित शिका नियम नामांमध्ये आयुष्य देव भगवती मरियदा सर्वेच पौराकालाम आणि निरंतर प्रकाशाचे पाकर ससना सविशे सर्वेच पौराकालाम आणि निरंतर प्रकाशाचे पाकर भगवती मरियदा में मोक्या का केने के तानियम चा मन चले भगवती मरियदा में मोक्या का केने के तानियम चा मन चले मोक्या का केने के तानियम चा मन चले भगवती मरियदा में मोक्या का केने के तानियम चा मन चले भगवती मरियदा में मोक्या का केने के तानियम चा मन चले भगवती मरियदा में मोक्या का केने के तानियम चा मन चले भगवती मरियदा में मोक्या का केने के तानियम चा मन चले भगवती मरियदा में मोक्या का केने के तानियम चा मन चले
सर्वस्नासोविषे सर्वे स्फोराता कालाभर आणि निरंतर प्रकाशाचे भागर. दुसरा विषय संगीत लोकांना अध्यात्माने आता तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राजन पाहिजे तुझे सगळ्या जगा ते शिक्षक सरांचा Jesus that our stay on the virtues and we constantly fall to this ages. We depend the relation to Jesus that our stay on the virtues and we constantly fall to this ages. Relation that our stay on the virtues and we constantly fall to this ages. Relation to Jesus that our stay on the virtues and we constantly fall to this आमची वार्ता आमकां बक्षी हे मोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्या सरकन तुजी काकुळजीची अधिगस आसल्या सर्गार सोविशे सर्वे स्फोराता कालाभर आणि निरंतर प्रकाश ताचे भाकर सहस्नासोविशे सर्वे स्फोराता कालाभर आणि निरंतर प्रकाश ताचे भाकर.
आमच्या पत्राच्या पत्राच्या बरीपणापासून आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. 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 देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. संच्या बाप्पा होत काम घेता तुझ्या ते मुगाच्या पुताचे आमच्या सुमी आणि सुंदराची सुख्रिस्ताची पुढे निर्भरतात म्हणे संसाराच्या पत्राच्या बरीपणापासून जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. जिजूच्या कठीण कष्टाच्या पशुवामध्ये आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. आमच्या पत्राच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्राच्या बरीपणापासून आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. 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 ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची कापडूत कर. सोविशे सर्वे स्फोराता कालाभय आणि निरंतर प्रकाश ताचे पाकय ससना सोविशे सर्वे स्फोराता कालाभय आणि निरंतर
कृपा कर. या आमच्या बाबांनी देवाच्या हाती उमटून दिला देवता आपण ते स्वीकार करू दे तसं जे स्वीकार भाव करू दे म्हणून प्रत्येक मास दर्शना त्याच्या मरणात चालल्या त्याच्या आई बापाई बहिणी मला जेसू ख्रिस्त सोडून देऊ दे म्हणून त्यांच्या बसून कसा तेल्या नोजेया तुमचे सोव्यासो प्रार्थूया सर्वेस पराका पुरतीन आमची मागणी ऐकून घे तुझ्या साखरा धनराच्या आत्म्याक या संस्कृत बायसल फरमायलाय त्याच्या सगळ्यांच्या सुखा पावी तुझ्या फक्त सांगत दुखे सर्वस्वत मागणी देव आमच्या तारोगा सर्वेस मनुष्या सोडूच्या मरणाने जीविता पाहूनच्या मी खुशान मरण सुचले तुझ्या मीत न का पोटीसो देखून आम्ही कालते पण बोला वर्ताव आमच्या अंतल्या भावाचे तुझी दयाळ दिसकाल सगळी फाटका बोगस तुम्ही आपले प्लस्तुबीत आणि का कोलता तुझ्या मरणान बाबा त्यांची विधाची दारा उघडलाय आमच्या भाव तुझे सर्व घे नका बघा तुझ्या पदवीदार महिमेन ताका उजवड असो सुख असो समाधान स्वागती तुमची येत आहे आणि राजवड सलईत आहे ससनच्या ससनाक ससना सोविशे सर्वेस आता आम्ही कशी असा पुरुषावरच आम्ही मोर मरता पहिलं पुरीस येता त्याच्या पटल्यान आम्ही पुरुष बातम्यांचे असे आम्ही मोर नसता येता मूर्तीपणे या पुरुषावान बाब गेली
तुका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी पोयना तरी असता ईशिवाशे सूर्य तरी देवता मुझे स्वप्नातच म्हाका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे तुझे सशी देवा तुझे सशी कुसांपुनी म्हाका ओळतू गायान मुझे तुका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी पोयना तरी असता ईशिवाशे सूर्य तरी देवता मुझे स्वप्नातच म्हाका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी सशी
पुत्र प्रकाशो नातो मरण वांटेली तो नव्या जीवितासो सोम्या कोणाला गिवोसु आमी तुझे थया सादुत्रा जीविताची देखूंक ना तुका आमी तरी मोगामी तुजो करता पळेव ना तुका केदारी आमी पाथेता तुझे तीर बसता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एक बोट तुमचे सोबे असो जेजू ख्रिस्त ते मगाळ भाव बहिणीनो प्रत्येक दुखेस कुटुंबाच्यानो धनराज हो आमचो भाव 30 आणि 4 वर्सां ह्या संवसारांत जियेलो आपणाचें झुजू तो झुजला तें झुजू पिडेचें विशेष रितीन तें झुजू ताणें झुजल्या उपरांत ताचे उपरांत जे पैण ताणें आखेर केलां ताची धांव तो धांवला धांव ह्या संवसारांत ताणें दिल्ली ती सेवा इगर्जेंत वाड्यांत समाजेंत विशेष रितीन ताणें सेवा दिल्या आनी आतां नितीवनपणाचो मुकूट जोडोवंक तो फुडें सरला देवानंद बसून सुद्दां मुकूट ससनाचें जिबी जोडोवंक तो आयतो जाला संवसारांत ताणें निमाण्या ब्रेस्तराचो संदेश आपणाच्या जिणयेन तो जियेल्लो सुखान आसतना पवित्र मिसाचें बलिदान कुमगार कुमसार रेतीर मागणें हें सगळें ताणें केल्लें आनी हाचो परिणाम जावन ताची सगळी जिणीस सेवे खातीर ताणें भेटोवन दिल्ली ड्रायविंगाचें ताका विशेष ताका मोग ड्रायव्हरीपात जायत्या पिडेस्तांक जायत्या गरजेवंतांक ताणें आदार दिला अखेरच्या दिसा म्हणसर सेवा ताणें निस्वार्थपणान दिल्या पिरगेचेंत अखेरच्या दिसा म्हणसरी व निमाण्या शुक्रारा टेम्पो चालावण कर्ण ही सेवा क्रिस्ताच्या वाटे वेळारी ताणें कश्टांनी दिल्या भोव कश्टांनी आपणाची जिणी सारल्लो तें पळयल्लो देव ताका ससाण विशय फावो करून दी म्हूण ताचे पासून आमी प्रत्येक रितीन मागया सर ताची पातकां बसून देव ताका नितळ करून दी म्हूण आमी प्रत्येक रितीन मागया प्रार्थुया देवा आमच्या बापा आमची मागणी दुलोबेन आयकून घे तुजो पूत मेल्लो पुन्हा जिवन जालो म्हूण आमी ती बाबार्थान सत मानता ताच्या पुन्हा जिवनपणांत धनराज आमच्या बाबाक आमचोय भरोसो अदीक तीर कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना São Paulo, Corinthians, बरयला दुसऱ्या पत्रांतल्या वसात भावा भयणीनो जेजूक जिवंत उठयला तोच देव आमकांय जेजू सवे जिवंत करतलो São Paulo रोमाकारांक बरयला पत्रांतल्या वसात भावा भयणीनो आमच्या मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मरना आमी जियेतो जाल्यारय ते सोम्या खातीर आमी मरतो जाल्यारय तेय सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच कित्याक जिवंत आसल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय जाय म्हूण ख्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो आमकां सोमेस्तांक देवाची निती सत्रे हुचेर जडटेक रावंक आसतलें पवित्र पुस्तकींच बरोवन आसा अशें म्हणटा सर्वेस्पोर हांव जिवंत देव हर एकलो म्हज्या हुजेर दिव्यांनी सरपडतलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबार देवाक वाकणतलो तर आमी हर एकल्यान देवाक आपआपल्या लेख दिवचे पडटले देवाचे उतार हे देवाचे ओडकार
सुम्या तू मुझे दास मुझे पीवन पार उजव्या मुझ्या रातू सांगा दिसरा सांभाळ सर्वेस पोरा देवा कित्याक तुझे रावपाक केला आसऱ्या तुझ्या रावला सांभाळ कर म्हाका जीव मोजो उल्हासता दादोशी जाता कुडसयत म्हजी स्वस्ते जिवीत आपले सता सांभाळ कर म्हाका सर्वेस पोरा देवा कित्याक तुझे रावपाक केला आसऱ्या तुझ्या रावला सांभाळ कर म्हाका कर म्हाका Alleluia, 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 Alleluia. Bapa, सकाळी तुम्ही जागल्या सर्वेस पोर तुमचे सोवे असो जोम प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी जेजून लोकांक म्हळें बापान म्हजे अधीन केले सगळे म्हजे सशी येतले आनी म्हजे सशी येतल्याक हांव कितेंच पयस करिसोना कित्याक हांव सर्गीन तावन देवून आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय बगार म्हाका धाडल्याची खुशी करूंक म्हाका धाडल्याची खुशी ही ताणें म्हजी अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगड्या न्हये बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवन उठयचें म्हूण पुताक लेखतेल्या आनी चतमंतेल्या प्रत्येकल्याक सासणीक जिवीत मेळा जाय हीच म्हज्या बापाची खुशी हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो देवाचे उतर वाकाली तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय बोगाळ पावन आनी भयणीनो प्रत्येक तरान धनराजच्या कुटुंबाच्या सर्व दुखेस्त सांद्यानो प्रत्येक तरान
ताची आवय हांगासर आसा, कुटपाचे संध्या आसात. आमी एका बरोवसाच्या काळार जिवन आसा. पास्कांचो काळ, बरोवसाचो काळ. आमचे थंय बरोवसो हाड दिवची उतरां ह्या दिसांनी आमी आयकुनूच आसा. आनी आयच्या त्या वांजलांती तसो जेजू क्रिस्त आमकां बरोवसो दिता. ताची उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरच्याक आनी आमी जेजू सवें जिवन उरच्याक मुखार वच्याक. विन्स्टन चर्चिल इंग्लंडाचो प्रधानमंत्री जावन आसतना बरो आदी ताणें इतलेंच म्हणलें, क्रिस्तांव तो व्यक्ती मुखारी कितें जाता म्हणलें आमी नेणाव, पूण आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना कितें करी जाय तें देवाक मानवचें आमी केल्यार आमकां खंडी जावन इनाम मेळटलें. ही उतरां क्रिस्तांव जिणेंत बोस बरोवसो हाडची उतरां. हांगासर खाव जिणे ना, भिरांती ना, भे ना. कित्याक आमकां हर एकल्याक जेजूस बरोवसो जावन आसा. आनी ताणेंच म्हणलां, हांव जावन आसा जेवणपण आनी जिवीत. जो कोण म्हाका सतमानता तो मोरा जाल्यार जियेतलो. तर आमकां मोरूंक जाय गी, या आमकां जियोंक जाय. खंडी जावन ही कूड आमची नास जातली आनी आमकां त्या पोंडांत पुरतले, जशें आज आमच्या भावाक आमी पुरताव. आनी ताका भरवसो त्याच जेजू क्रिस्तान दिला. समाजान बरी सेवा कर. लोकां मोगाळ जाल्लो हो व्यक्ती तरणाटो 34 वर्सां प्रायर देवान ताका आपल्या राजांत आपयला. थोडे फावटी आमी म्हणचें देवाक कितलें परमळ, कितलें स्वादीक तें फूल तो तें स्विकार करता. ह्या मोरणाच्या पेटे भोंवतणी आनी मोरना वयर जायतीं फुलां आसात. ती आमकां पळोवंक सोबी दिसतात, पूण त्या फुलांचो काळी एक दीस भावता, एक बेगीन ती करपाची आसा. मनशाची जिणी मोगाळ भावना न्ही भयणीनो सासणीक न्हय, पूण ती जिवी दवरूंक आमकां हर एका दिसा मेहनत काडूंक आसा. आनी त्या बऱ्या सेवेन बरीं कार्यां करन, जशें तो सर विन्स्टन चर्चिल प्रधानमंत्री इंग्लंडाचो म्हणटा तो, आमची जिणी ती सुंदर करची तर आमी कितें देवान दिलां तें चिंता पावटोवन आमच्या जिणेंत आठोवन तें रुता करूंक पंथाक पावूंक आमकां हर एकल्याक आपणें. आनी आमच्या भावान एक बरी क्रिस्तांव जिणी जिवन कश्ट दुखां वेळारी हे दोन आमी आयकलें सुरवेल्या उतरांनी आमच्या गजबेकारांनी हांगासर म्हळी. ताची जिणी तसली एक सोबीत फुलां बरी. कश्ट आलो तो आनी कश्टाच्या वेळारी ताणें लोकांची सेवा केल्या. हो काळ पास्काचो काळ आनी पास्काच्या ह्या हप्त्यांत ते दळस आमी जेजूच्या जेवणपणाचो उडास काडलो आनी क्रिस्ताच्या मोगान आमी आमची जिणी सांगूंक आसा. सांत पावली आयच्या पयल्या वाचपांत तुमी आयकलें, देवाक आमी दिन वाचून जिवचे तर देव आमकांय जिवीत दितलो म्हणून. आमी जिवचें जाल्यार क्रिस्ताक, मरचें जाल्यार क्रिस्ताकच. पूण बरें मरण जिवन मरचें तें एक स्वभागी जीवन म्हणयेत. भागी जीवन क्रिस्ताच्या त्या मोगान भरून ती 8 भागी
जेजून आमकां दिल्ली त्या पर्वतार त्या दोंगरार बसून बागी ते कितले दुर्बळे कंतीन दुकान व्हडचे तांचे जावन आसा सर्गेचे राज त्यो 8 बागी जियोंक आमकां आपोवणें मेळ्ळां आनी क्रिस्ताक साक्ष जावंक कितें तरी बरें करूंक तांतली एक बागी आमी घेतली तरी पुरो तें देवाक मेस्वाता आनी मानवातलें ही जावन आसा आमची क्रिस्तांवची त्यागाची मोगाची आनी सॅक्रिफिसाची जशें जेजून ताका भेटोवन दिलो आनी त्या कुर्सांत आमची पातकां ते धुवन काडल्यांत त्या देखून आमी म्हणयत जेजू क्रिस्तान आमकां भरोसो दिला त्या देखून तो मरना आनी की जीव आसा आमच्या मोदेगात क्रिस्त जावन आसा जेवणपणांनी जिवीत तसल्या भरोशान मोगाळ भावनी भयणीनो आमी मुखार या आमच्या ह्या भावाक अंतीम दर्शन करणं हे मिसाच्या बलिदानान भाग घेत आसतना ताच्या बरी सगळी सुंदर फुलांची जिणी आमची जावं दी आमी क्रिस्ताक वेंग्या क्रिस्ता खातीर जिया आनी क्रिस्ता खातीर मरून आमी देवाक मोगाचे जावंक मुखार या हेच आमी मागून हे आमच्या भावाच्या आत्म्याक सस्नीक विशय मागया. देखून नुबी रबिया आमची मागणी सर्गींच्या बापा समोर आमी आतां दवरया. सर्गींच्या बापा क्रिस्ता आमच्या सम्यातय तुवें आमची सोडवण करून सर्गींच्या राजाची वाट दाखयल्याय तुज्या पुताच्या पावलांनी चलोवन सर्गींच्या राजा कुशीन समकोवंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमच्या भावाक धनराजाक तुवें सर्गींच्या राजाक आपयलाय तुजे उपादेश पाळून जियोवंक ताणें प्रयत्न केल्ले आसता ताका आतां सर्गींचे सूख फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा आमचो भाव क्रिस्ता जेजूचेर पातयेवन पवर्ताची जिणी जियेल्लो जेजूच्या खुर्साच्या बलिदानाच्या बळान ताचे पाताक धुवन काड म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा मोन पावलेल्या आमच्या भावाच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता ताच्या मरणाद्वारी जाल्ले उणेपण तूं भरती करून दी. तांच्या दुखान तूंच तांकां बुजवंदार जा आनी तुजेर पातयेवन तांची जिणी मुंदरून व्हरूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुलदार बापा मरणाचे तणीर आसलेल्या पासत आमी मागता तुजी खुशी करूंक आशिल्ल्या तांकां बऱ्या मरणाची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींचे बापा वडत्या बाबार्थान आमची मागणी तुजे समोर आमी बारल्यांत दयंती मारून घे. धनराज ह्या आमच्या बाबाक सत्संग विशय फावो कर. आमी आजून ह्या संवसारांत आसा असल्या सजिविताक पावती तयाराय करूंक ही आमकां कृपा दी. हे मागणे करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Pansangko Munura 89.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या आनंदाचे आमच्या आनंदाच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घे. दयाळ बापा आमची देणी घे तुजी काकूळट आमकां दाखय. तुज्या पुताच्या अपरिमीत मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तूं आमकां फावो करताय. तशेंच धनराज आमच्या बाबाक तुज्या वैभवांत वांटो घेवंक फावो कर. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदर आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जीवन चल्ल्या जेजू वरवीं आमकां मागीर पुन्हा जिविताचो बरवो सोबू देलो. मरण कोणाक सुखना म्हण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां भुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या बाबटांचें जिवीत सरना तें बदलता. हे संवसारांतले बिडार मोडोवन वेता आनी सर्गा सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओन सर्गी तुका जय. ओन सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय. ओन सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही आनी पवित्र कर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. प्लेस कुशेन स्मरण सुसंगपेच्या आदीं ताणें मुडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच बरें जेवण जाता ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस मनशां पसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करा. Babar tersebut pergetuya Sumya Yesus Tujhe maran Ani samaranta Tujhe punar जीवन पर आमी परगडता तुझ्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता
आनी हो जिबीत सोबूंडोक आनी सडवणेची खास तुका समर्पितां. तुजे मुखार म्हजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन बसतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमो समेस्तांक पवित्र आत्मेवर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. सर्वेस्परा तुझ्या साकरात धनराज प्रशांत डिसोजाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपणाचे आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाऊ भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत धर्मदुता आनी सर्क आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. समयांचे केले मागणे संगता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां ये. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिसां तशें आमची पटकां बगस आनी आमकां कागाळीन पडोवंक दिनाका. वायटंतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटंतली आमकां निबार. दया करून जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडबणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशन अतिरिक्तलें आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल. तुजे कुशल शांती दी आनी एकपटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनाक. समयाची शांती सदांका तुमचे सवय आसूं. एकामेका शांती दिवया. संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळट कर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळट कर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप करतेले पळया जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. या शेळयेच्या जेवणाका पयल्या आमी सुभागी. ಪಾಂಚಂಕು 142.
रक्षक तू लय दिवसो जीन येसूचा लय दिवसो बेना कसले अंकारात जाळ्यारी वारे वाटार भोवती उठल्यारी वांकय उजवार गाये मोजे तुझो तुझे सोम्या बरोसो तू सोम्या बरोसो तू सोम्या बद्रासो रक्षक तू दय दिवसो जीन येसूचा जय दिवसो येसू पयला हांव आसल्यारी कांटे मोठे कितले मेल्यारी निश्काळ सोऱ्या केली तुझे पयली वाट बाबा थंय वर पावची तू सोम्या बरवसो तू सोम्या भद्रासो रक्षक तू दय दिवसो जीन येसूचा जय दिवसो मरणाच्या कराय वेगळे जाय कष्टावांती तिच्यात कसून जाय तुझे दवल्यात बरवसो मुसो ससी जिवी लढतलो तू सोम्या बरवसो तू सोम्या बद्रासो रक्षक तू दय दिवसो जीन येसूचा जय दिवसो प्रार्थुयम. भोव बऱ्या बापा, जेजूच्या मरणा आणि पुनर्जीवन संस्कार धनराज आमच्या भावा पासोत आम्ही आतांच भक्तीन संभ्रमला ताचे हृदय भुसवाड आणि शांती बघूंक ताका पावय म्हण मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नावी. दया करून बसा. धनराज या आमच्या बाबाक सत्संगाचो विशय मागोवंक 7व्या दिसाचे आणि महिन्याचे मीस एस एप्रिलाच्या 25 तारखेर शनिवारा सकाळी 11:30 वरार एस देवतेंपलान दवरला. 25 तारखेर शनिवारा सकाळी 11:30 वरार दुगेस कुटुंबान तुमकां आपोवणें दिलां. भाऊ धनराज ताचे विशयान थोडीं उतरां उलोवंक हांव आशेतां.
34 वर्सांची ताची जिणी. पूण ताणें ही जिणी जियेत आसतना ताणें एक तयाराय ह्या संवसारांत केल्ली. विशेश तयाराय कितें म्हण सांगल्यार जेजू सांगाता आपूण आसां आनी उपरांत मेल्या उपरांत तसो जेजू म्हाका आसा तशें काण घेतलो. आनी हो बरवसो ताच्या जिणयेंत ताणें उपसायल्लो. तरणाट्यांक निसायकी ताची जिणी मेलफांत. तरणाट्यांनी चिंतचें जाल्यार आत्मीक संगत्यो कित्याक, मीस कित्याक, कुमसार कित्याक, कुमगार कित्याक, रेतेर कित्याक, मागणें कित्याक म्हण असलें सवालां विचारतल्याक आज ह्या सवालाक जाप तो सोडून गेला. सवालाक जाप ताणेंच ताच्या जिवितांत दिला. हांवें फाटल्या 5 वर्सांनी पळयलां मिसाक तो सुकानातलो. रेतीर कुमसार कुमगार हे सगळें ताच्या जिणयेन प्रथम स्थान ताणें दिलां. सांगत आस ताच्या जिवितांत इगर्जेन जावंक पुरो, वाड्यान जावंक पुरो, समाजेन जावंक पुरो, सेवा तांकी पडटी कितें दिवंक आसा ती जायत्या मापान ताणें दिल्या. थोडे फावटी मोद्यान राती ताणें ती सेवा दिल्या. गरज आसतना आपणाचें सवयकल रिड्स काण घेवन कोणाक जाय थंयच ताणें आपयल्या तक्षणा आनी ताची भलायकी तितली बरी नासली जाल्यारय हें चिंती नासतना आपणाचो जीव सयत रिस्केर घालन पेल्यांच्या सेवे खातीर आपणाचो जीवच ताणें भेटोवन दिला. हे वर्ती मेलफांत तो आमकां सोडून गेला. देखून आमी आज ताच्या लागीं विसाची इतलेंच तुवें दिल्ली ती देख जायत्या आमच्या तरणाट्यांक मेलफंक्ताची जावं दी. कारण तुवें ह्या संवसारांत आसतना सगळ्यांक तुवें ही एक मार्गदर्शन दिल्लें, ही एक देख दिल्ली. एक फावटी हांव तेणें हांगासर सेवा आसता आसतना हांव तेणें पाशा जाता आसतना हो किचनांत आसलो. ताणें जावन सांगलें, फादर म्हाका थंय वचून कातरूंक जायना. हांवें म्हळें समजता पूण हांव सेवा दितां. आनी थंयसर बसून रांदप शिंचें काम ताणें केलां. कोण चिंतीत, कोणी सांगात म्हजी भलायकी बरी ना, हांव घरांत बसतां, हांव म्हजी चिकित्सात पळयतां, हें ना हें ताणें पळोवंक ना. आपणाच्यान कितें जाता तो वावर ताणें केला. परच्या पयलीं म्हाका भोगलें निमाण्या शुक्रारा दिसा आनी निमाण्या ब्रेस्तारा राती हांवें पळयला हांगासर आयिल्लो. तो टेंप्याचेर सावंड सिस्टम तयार करूं. भलायकी बरी नासली, तागोत आसलें. हप्त्याक 3 फावटी डायलिसीस तो वेतालो. इतलें आसुनी भलायकी बरी नासल्यार सांगल्या खातीर तो राती आयला. हांवें पळयला राती आयलो. हांगा सावंड सिस्टम सगळें सेट केलें. दुसऱ्या दिसा इतली वाट व्हरूंक आसा आनी तुमी जाणात सकाळच टेम्पो व्हरूंक कितलें कश्ट म्हणलें. आनी ताची जिवीत कश्टांचें जालें. कश्ट किडनी फेल जाल्यारय हें कांय चिंती नासतना सकाळच ताणें येयल्लो आनी हांगासर चडणी चडटा आसतना म्हाका एक फावटी बगलें, एक फावटी टेम्पो तूं व्हरून वच म्हण. जाल्यारय ताणें टेम्पो व्हरनासतना त्या चडणीचेर क्लच आनी ब्रेक धरून तो रावला निमाण्या शुक्रारा. इतल्या कश्टांनी जाल्यार तो दन रावला. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी सांगता पुरुशावर वसाचें. ही ताची जिणी. इतली वटली मेलफंक्त ताणें आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिता. खंडी सावन ताणें जियेल्ल्या जिणे खातीर देव ताका ससण विशय फावो करतलो म्हणलो आमचो बरवसो. आनी आतां कुटुंबाच्या तर्फेन पिरगेजे तर्फेन श्रद्धांजली फाटोवन घेता पिरगेजेचो उपाध्यक्ष श्री विल्सन डिसोजा. ताचे उपरांत कुटुंबाची धन्यवाद पाठयतली. हांवूच पुनर्जिवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका म्हणटा तो मरात जाल्यार जियेतलो. ह्या सोमयेच्या उतराचेर पातयेली दवर आमचो भाव देवादीन धनराज डिसोजा हाच्या निर्जीव कुडी बाबारी मिसाचे बलिदान भेटोवन ताका अंतीम नमन पाठोवच्याक आमी हांगासर सांगता जमल्या. उदेल्लो सूर्य सांजेर दर्यान बुडटा. फुल्ले फूल सोबाय दिता. उपरांत भावोन वेता. ह्या संवसारांत हेर एक जिवी एक दीस मरण पावता. थोड्यांक लांब भाव तर थोड्यांक थोडेच हांव देव फावो करता. ह्या संवसारांत आमी तात्कालीक पळयणारी
सर्गीच्या राजा तेवशेन आमचे पयण रचलेल्या देवान आपयतना आमी संसार सोडून देवाच्या राजा तेवशेन पयण करता हो आमचो बोवार. देवादीन धनराज प्रशांत डिसोजा ह्या संवसारांत 34 वर्सांची सुफळ जिणी जियेलो. मणियंपारे वाड्याच्या मनेस जॉन बॅप्टिस्ट डिसोजा आनी आयरीन क्रास्ता हांचो पूत जावन 10/5/1992 वेर ताचे जनन जालें. भयणी दिव्या प्रमिला आनी भाव दीपक प्रवीण ह्या ल्हान कुटुंबांतले इतर संदे. देवादीन धनराजीन ताची UP आनी हायस्कूल शिकप शेण इस्कॉलांत, PUC पेर्ला इस्कॉलांत तशेंच कंप्युटर शिकप कासरगोड इस्कॉलांत सोंपयलें. शिकप सोंपोवच्या बराबर ल्हान प्रायर्स किडनीक संबंदीत पिडेन ताचेर आक्रमण केल्लें. चड उणें 11 वर्सां पयलें किडनी ट्रान्सप्लांट चिकित्सकर भलायकेक फाटीं आयलो आनी विविध जाग्यांनी कामाक लागून कुटुंबांत आदार जाल्लो. पयले रोजारियो इस्कॉलांत क्लार्क जावन 2 वर्सां सेवा दिल्ली. त्या नंतर वीन एरेंजर्स मणियंपारे तशेंच कॅनल वीन इंटरलॉक संस्थान तशेंच आयडियल स्टील बदियडका तशेंच स्नेहालय संस्थेंत चालक जावन ताणें ताचें वावर केल्लो. ह्या उपरांत परत्यान पिडेन ताका ग्रास येयलो. साबार तेंपात हांव घरास विशय घेवन आसलो. तो परच्या दिसा पांत्यार अवचीत पिडा उलबण जावन देवादीन जालो. देवादीन धनराज प्रशांत एक धैर्यादीक आनी पॉझिटिव्ह चिंतपाचो तरणाटो. जिवितांत आर्ती अवधी पिडे सांगाता आनी विविध समस्या सांगाता तो झुजलो तरी कश्ट आनी दूख धैर्यान फूड कर सदांच हसनमुखी आसतलो. विविध संघटनांनी वाड्यांत तशेंच पिरगेजेन सक्रीय सेवा ताणें दिल्ली. ICYM सांदो जावन अमूल्य सेवा ताणें दिल्या. माणियंपारे वाड्याचो प्रतिनिधी जावन तशेंच पिरगेज गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी जावन अमूल्य सेवा ताणें दिल्ली. आनी आपली भलायकी बरी नासली तरी पिरगेजेच्या चटवटिकेनी सक्रीय पात्र ताणें घेतलो. पिडेस्त म्हणलो खंयचेच लक्षण दाखयनासतना धनात्मक चिंतपान अकरेच्या घडये पर्यंत तो जियेलो. धनराज पिडेंत आसतना किडनी ट्रान्सप्लांट करच्या संदर्भार आनी चिकित्से संदर्भार ताच्या कुटुंबान तशेंच मोगाच्यांनी आनी पिरगेजकारांनी दिल्लो पाठिंबो आनी आधार ह्या संदर्भार आमी उगडास करता आनी दिनवास अर्पिता. सोम्या जेजूच्या जिवंतपणाच्या पासकांच्या ह्या काळार आमी आसतना कुटुंबांत ताचे वरवीं रितो जाल्लो तो जागो जिवंत जेजूस भरती करून दी म्हूण आमी मागता. तशेंच दुखां सोसूंक देव ताका आदार दिव म्हूण मागता. देवान दिले देवान वेले हेरसिल्ले जावं ताचें नांव म्हणल्यार उतरां बराबर ताच्या कुटुंबाच्या नांवान तशेंच पिरगेजकारांच्या नांवान हे श्रद्धांजली भेटयता. सांगाता म्हणया ससनाचो विशय ती ताका सोम्या समाधानांत दिता. आता धनराजाच्या कुटुंबातर्फे उपकार आठवणीची 2 उतरां उसारच्यात हांव तुमचे मुखार उबी आसा. आज धनराजाचे हे मरणाचे मीस भेटयलेल्या ह्याच फिरगजेचे विगार मनारीक बाब नेल्सन तशेंच सहभटवणी केल्ले आसात. फादर हेराल्ड डिसोजा पेरमुदे फिरगजेचे विगार, फादर क्लोड कोर्डा पेरमुदे फिरगजेचे वस्ते येजर, फादर आल्विन क्रास्ता बोंदिल फिरगजेचे तशेंच फादर सिरिल डिसोजा स्नेहालय संस्थेचे चॅप्लिन, फादर विशाल मोनीस काय्यार फिरगजेचे विगार तशेंच फादर बिजू तुमकां कुटुंबातर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. सुमार 12 वर्सां हांव ताची चिकित्सा केल्ल्या सर्व आस्पत्र्यांच्या वैजांक आनी तांच्या सिब्बंदी वर्गाक आमी आभारी जावन आसा.
हे खातीर तांचो आमी उपकार दवरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. ताची भलायकी बरी नासलेल्या वेळार प्रत्येक रितीन किडनी ट्रान्सप्लांट करच्या वेळार आर्थीक रितीन कुमो केल्ल्या ताचो भाव दीपक, भयण दिव्या, बाबूजी प्रवीण उदार मनान पयशे दान दिवन आनी दान जमोवन आदार दिलेल्या वाड्यागारांचो, सर्व युवा जाणांचो, फिरगजगारांचो, शेजारच्यांचो, वाराड्याच्या आनी वाराड्या बायल्या सर्वांचो एकाच उतरान उपकार आटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. धनराजाक बरें शिकाप दिवन आत्मीक रितीन बऱ्या शेगुणांनी ताका वाडोवन प्रत्येक रितीन ताच्या कश्टांच्या दिसांनी धैर्य सांडिनासता ताच्या बऱ्या भलायके खातीर निरंतरी ताका सांगात दिवन ताची जतन घेवन तांची ती वर्ती जबाबदारी ताच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत बऱ्या रितीन केल्ली आसात. ताची आवय बापूय मानेस्त बॅप्टिस्ट डिसोजा आनी मानेस्तीन आयरीन क्रास्ता. तांचो प्रत्येक रितीन उपकार आटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी ताच्या जिणे पयनार ताका वर्तो मोग दिवन ताच्या कश्टांच्या संदर्भांनी विविध रितीन ताका आदार दिल्ल्या वणी विनुता, बापूचो, मावश्यांचो, आकयांचो, माम मामियो आनी सर्व काजीन भावा भयण्यांक एकाच उतरान देव बरें करूं. फाटल्या 3 दिसांत हांव धनराजाचे मोर्न दवरची वेवस्था केल्ले आसात. लुकास एरेंजर्स तोकोट तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयच्या दिसा बँड वदकसून दिल्ले लेडी ऑफ मर्सी बँड सेट फाजीर. आयच्या दिसाचे लाईव्ह स्ट्रिमींग केल्ले डेल्सन मिडिया मंजेश्वर आनी कॅप्चर फोटोग्राफी कायार. तुमकांय देव बरें करूं. फाटल्या 3 दिसांनी घरा येवन आनी आज ताच्या मोर्नाच्या रितीन भाग घेवन कुटुंबाक बुजावन पाटयलेल्या तुमकां सुमेस्तान देव बरें करूं म्हणटा. परत एक फावटी धनराजाच्या ह्या 30 आनी 4 वर्सांच्या जिणे पयनार वर्तो मोग ताका दिवन सांगात दिल्ल्या ताच्या विविध गरजांत आदार दिल्ल्या ताच्या भलायके खातीर मागलेल्या हर एकल्याक देव बरें करूं. आखेर करच्या फुडें कुटुंबाची एक तिलसोनी आसा. येदोलो सुविगारांनी तिलसिल्ल्या प्रमाणे ह्याच म्हयन्याच्या सोनवारा दिसा एप्रिलाच्या 22 वेर धनराजाच्या आत्म्याक शांती मागून 25 वेर धनराजाच्या आत्म्याक शांती मागून 7व्या दिसाचे मीस हांगासर आमी दवरलें आसा. तुमकां सुमेस्तांक कुटुंबाच्या तर्फे ह्या मिसाक वत्तायेचे आनी मोगाचे आपोवणे दिता. मिसा नंतर श्रद्धांजलीचे कार्य हांगासर आसतले. म्हयन्याचे मीस म्हूण आसचे ना. 7व्या दिसाच्या मिसा सांगाता बुजावनाचें जेवण आमी थंयसर जेवंक आसतले. ह्या खऱ्याक तुमकां सुमेस्तांक परत मोगाचे आपोवणे दिता. देव बरें करूं. दयकून उबी रावया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावनसो कायदो बावडतांच्या साली प्रमाणे पाळतना धन्य देवाक विश्वासून प्रार्थुया. हे आमच्या बाबा धनराजाक आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भगवंताच्या जमयान मेळो. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सस्नीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भगवंतसो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळोंक येया. आत्म्याक ताच्या स्वागती परमेश्वरा आदी तो करा. तुका आपयलोलो जेजू
तुका स्वागत करू अब्रामाच्या कोपान देवदूत तुका वरून पावून सस्नासोभिषेक सर्वेस्पराता कालाभय आणि निरंतर प्रकाश ताचेर फांकय देवाच्या बागेवोतानो ताच्या आधाराक येया सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येया आत्म्याक ताच्या स्वागत दिव परमेश्वरा आदीन तो करा. बहुदयाळ बाप्पा, आमच्या भवा धनराज सोत्मो आम्ही तुझे अधीन करता. क्रिस्त ते मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाणे दिसा क्रिस्त संगता पुनर्जिवंत जातलो म्हण तीर भरवशान आम्ही पात येता. ह्या अविनाशी जिवितान तुझ्या साकराक सबार देणी आणि तुवें भरले अशें तुझ्या उदार मनाची आणि क्रिस्त ते भक्ताच्या एकवटाची कुणा आमकां दिले देखून आम्ही तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकुळतीन मानून घे. तुझ्या साकराक सर्गींची दारां उगड आणि ह्या संवसारांत अजून आसांव ती बाबरताच्या उतरांनी एकामेका बुजवण भिशें कर. अशें क्रिस्त समें पावून तुझ्या संगता आणि आमच्या बाबा बराबर आमी सगळीं सदां काल जियो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. देव तुका वैकुंठांत घेऊन व्हरो तुझ्या येण्या वेळी रथाची तुका स्वागत करू आणि सगळींच्या जेरुसलेम शहरात वरून पावून पवित्रंबाची सुवातेक हांव येता. देवाच्या घरा हांव येता. पवित्रंबाची सुवातेक हांव येता. देवाच्या घरा हांव येता. कोणाक पळोवंक जाल्यार एकशे वयल्या वयल्या उदका जरी एक मेरू अत्रेता तशे आत्मो मोजो तुका लालता ये देवा. ते वाट सोडा वाटे आड जाऊ नका वाट सोडा. देवाच्या घरा हांव येता. पवित्रंबाची सुवातेक हांव तुझे
सुमे जेजू ख्रिस्ता 3 दीस फणांत विषय घेवन तुजेर विश्वास दवरतलेचे पूण तुवें पवित केले.
असे कोणी निके पुंग ते उपकारता तरी पुनर्जीवनपणसो बरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थना तू मानून घे. ह्या फणान तुझ्या साकराक शांत विषय मेळो. तू आमचे पुनर्जीवनपण आणि जिवी देखून ताका पुनर्जीवन करतस तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनीक प्रकाश बगोंक ताका पवय. तू जियेताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणा सरशी देवान आपयलं देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आतां आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत केलो जेजू ख्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोमेचे अधीन करूया. सोमी आपल्या शांतीन वेंगू आणि निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवंत करू. आमच्या बाबा पासत आमी सोम्या जेजू ख्रिस्त लागीं प्रार्थुया. ताणें म्हणलें आपूण पुनर्जीवंत आनी जिवत देखून म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो आणि मुजे तें जियेत आनी म्हाका सतमंता तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तरडलोय सोम्या आमचे दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली. आमच्या भावाक ससनीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या भावाक तुज्या राजान घे. आमच्या भावाक पवित्र वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यान ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय. ताका तुज्या सर्गेंच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार ताच्या बुजवणेन आनी ससनीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी. आमच्या बापा सर्गेंच्या सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकराची काकुळट कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका. कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका म्हण आसलें. खरें बावडतान हांगा ताका बावरत्यामध्ये एकवटायला. तेच परी तुजे काकुळटीन सर्गीन देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक काण दिताय. आज भक्तीन निके पुंच्या ह्या तुझ्या साकरा धनराजाक विंसलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. ससनाचो विषय दी ताका Yeah.